स्टुडंट्सच भाग घेतात झालं. Good morning everyone. Good evening everyone. I am Maripita Gaukar of Standard 10th and I am here at the Legislative Assembly where the Legislative Assembly takes place. I saw all the MLAs. I am along with my friends and two of my teachers. And it is a great experience here. I saw how they speak, how the member of Legislative Assembly speak, how the demands and issues are undertaken and everything, and how the points are put up and how the speakers are also says, and everything was a great experience. My friends also enjoyed it, and yeah, thank you. Yes. Yeah, no? खंयची क्लासीची भुरगीं भुरगीं आतां एसेंब्ली पळोवपाक येता. हय पयलीं बी अशें नाशिल्लें दिसता. ही आतां आमची भुरगीं खारेपरची MI पैकीची स्कुलाची भुरगीं जी आल्मेदाची ब्रँच आसा एच आल्मेदा हायस्कुलाची तेजी पळय आमची ब्रँच आसा GP हे आमच्या आमची गोवा विद्यावर्सक मंडळाची ब्रँच ते आसा तेजी भुरगीं आमची हांगासर आयिल्ली आसा. विधानसभेक किती दिसता तुमकां आमदार म्हणटा तें आयकलें मग तुमी आनी भुरग्यांनी जे पयले विधानसभा कशी चलता कशें झगडटा सरकारा कडेन आनी कशें सरकार तांकां उत्तर दिता हें सगळें भुरग्यांनी पळयलां आयज. म्हणटरीच भुरगीं आसा हें म्हणल्यार फुडें ती तयारी करतली आमदार जावपाची आनी आमदार तेणी जावची आनी गोंय तेणी फुडें बरे तरेन चलोवचें हें आमची इच्छा. आनी कितें जालें पयलीं तेंपार अशीं भुरगीं बी येनाशिल्लीं ना हें आतांच एलाव केला आनी पयलीं आशिल्लें आतां एलाव केला भुरग्यांक म्हणजे भुरगेंच कळून न्ही विधानसभा म्हणजे कितें चलता कशें MLA परिशद करता मिनिस्टर आनी मिनिस्टर कसो रिप्लाय दिता हें तांकां जाणून घेवपा लागून तेणी धाडटात. हो उपक्रम आसा तो बरो आसा. बरो जनरल नॉलेज मेळटा आनी कोणता म्युन्सिपालिटी ती आनी हें मिक्स कित्याक करता कितें जालें. नवो